Inland Real Estates is your trusted counselor in buying, selling and renting of properties in Mangalore as well as in Bangalore. Ongoing projects: Inland Windsors, Mangalore's first international standard apartment complex at Maryhill Airport Road, Mangalore. Inland Pristine, Kulshekar, Mangalore. Inland Salute, Konchadi 4th Mile, Mangalore. Inland Galore, Kankanadi, Mangalore. Inland Ilanza, Kodigehalli, Sahkar Nagar, Bangalore. Inland Eon, Mahalakshmi Road, Gandhinagar, Mangalore. Inland Avenue Service Apartments offers the most needed technology for convenience. Inland Builders, 3rd floor, Inland Ornate, Navbar Circle, Kodialbail, Mangalore. Telephone 0824 249 6110, 249 2180, 249 1795. प्रति वीकेंड नाटक चलता सक्कडकडे शिवमोग्गात हाऊसफुल चलता 800 सीट कॅपॅसिटी इट रन्स हाऊसफुल आणि ताणें तिरगाट म्हण केला कितलें इंटरेस्टिंग म्हळ्यार सगळे नॅशनल रिपर्टी दिल्ली साकशास म्हळ्यार नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा तूं ड्रामाचे वेरियस टेक्निक्स आतां तंती कोंडी पुरा कशें शिकयताचे हें शिकून जाता एक वर्स इंटर्नशीप कशी मेडिकल आसा त्या स्टुडंट्सां पुरती कशी ट्रूप टोळी बांदूचे कर्नाटका सक्कडकडे भोव नाटक दाखोवचे कशें म्हूण वेवस्था आसा तिरुगाटा recognized by the Ford Foundation. त्या पूर्ती संघटने हांव ॲक्टिवली पार्टिसिपेट केले ह्या माणसो बांदून केल्लें कसं आसा एब्सोल्युटली कनस ननसायत म्हणटा दॅट कायंड ऑफ ए थिंग. ताका म्हाका 2 विनंती आसा मिगेलें एकाची एक तुमी प्रेसिडेंटीनी एरिकाक मंगळूरची गडी पार करून शिवमोगा पिटायात तशी दॅट इज वन ऑफ द मेजर रिक्वेस्ट आय हॅव. आनी शिवमोगान सांगलें हें सांगलें गडी हाकलें तुमकां संस्कृत ग्राम म्हूण आसा बिशप साहेब म्हणून थंय पळोवका आमगे इग्नेशियस पिंटो साहेब गेलो थोडो आसा संस्कृत ग्राम म्हणून शिवमोगा 8 किलोमिटर तेकडें आसा. थंय कोण गांवां हळ्ळे मुख्य आसा थंय कोयर काडटलो आसा सक्कड संस्कृत उलयताची केळीर भोव न्ही इज अ कॉल्ड संस्कृत ग्राम मत्तूर इज अ संस्कृत ग्राम. तशी हें शक्तीनगर तुमी कोंकणी ग्राम करता म्हणून म्हाका माणसो बाण गेले कोरिका. आय डोंट थिंक दॅट इज एन इम्पॉसिबिलिटी एट ऑल. भाशेक इम्पॉर्टन्स आमी मनोशास्त्रा कसं करताचें म्हळ्यार भारी तुमी गमन पळोवन दिवका एक चेडूं उपजल कुडलें चेडूं जाल्लें कुडलें ताका माईल स्टोन्स म्हणटात आमी चेडवान गळ धरचो पोडो रोलिंग रावंड बसचें रापचें चमकुचें नंतर भास येवचें म्हळ्यार इमॅजीन द डेप्थ. कोंकणी स्पेसिफीक linking all the people across the globe, irrespective of the caste, creed, everything, you link. The language is the thread which links all the flowers of the country. And to my limited knowledge, I say that Konkani is a language spoken across the globe. And the Konkani speaking people have moved a lot across. See, the language conventions take place for 10 days or 1 week. Here, arranging it for 25 days, linking all the cultural events is a very great task, and that you could make it possible. In fact, I was so astonished how an event can go for such a long period. And seeing the crowd and the audience here, really I was thrilled and flat. भास संस्कृती सांगाता गेल्या वेळार मात्र एक संस्कृती आणि भास जिवाळ उरता. जर तर खाली भाशेक मात्र आमी प्रामुख्यता दिवन संस्कृतीक आमी नेगार केल्यार ती खंयची संस्कृती जावं भास जावन उरना. तुमी हांगा भितर सरच्या 1 किलोमिटर पयलेंच हांगाचो संगीत नृत्य हाचो परमळता. संवसाराभर सर्व कलाकार संगीतकार नाटकिस्त हास्य करतले ह्या पवित्र स्टेजीर हांवें म्हणचें पवित्र एक स्टेज हाचेर सर्व कलाकार कोंकणी मायेच्या माथ्याकाल हांगा येवन 20 दिसां जावन तांचें तालेंता खाली तालेंता उर्जीत करूंक हांगा आयल्यांत आनी येवंक आसात. आमी गोंयांत फक्त कोंकणी आमची भास गोंय आमचो गांव म्हणत उरले पूण खरें म्हणल्यार आज कोंकणी आमची भास मंगळूर आमचो गांव जाला. इतल्या व्हडली ख्यातीची कार्यावळ जावं गिनीज बुकान व्हरपाचें जावं फर्स्ट ग्लोबल अवॉर्ड जावं हे फर्स्ट वर्ल्ड कन्वेन्शन
ताजे पयलीं आनी गजाली घडिल्ल्यो आसा हांगा. ते फक्त मांड सोबाण आनी एरीक बाब तांच्या टिमीकूच शक्य जालें आनी कोणाक गोंयांत जाल्यार हें कोणाकूच शक्य जावचें ना. हाजे पयलीं जावना आनी हाजे फुडें जावचें ना. कोंकणी आमची मायभास, ती आमी आवयच्या हुस्क्यार तावन शिकिल्ल्या. कशें आवय आमकां मोगाची, तशें आवय तावन शिकिल्ली भासय आमकां मोगाची जावन आसा. ती भास तशी उरो म्हूण हांव आशेतां आनी तशी उरोवंक आमी सक्तांनी आमचें प्रयत्न करी जाय, सहकार दी जाय, प्रोत्साव दी जाय म्हणून विनंती करता. कोंकणी भाशे विशांत 19व्या शतमानांत शेंकड्यांत हांगासर आयिल्लो इटालियन मिशनरी जेजुईत बाब आंजेलो माफे तो म्हणटा, कोंकणी भास रानांतलो सोबीत सुंदर एक ताळो म्हण. तो बरयता, कोंकणी एक भोव सोबीत कुरपाळ आनी एक हास्ती भास, पूण तिचो जोगतो पोस करिनातले वरवीं तिची सोबाय गुप्ती उरली, तिची सुंदरता लिपती उरली. ती एका राणीय बरी म्हणटा तो, पूण ती राणी तरी काळोखू रानांतच उरली. जर आमी ती सोदून शिकल्या तर तिच्या सोबायेचो आवाज आमच्या काळजांत आनी आमच्या कानांत तो घोस्तलो आनी आमकां संतोश दितलो म्हूण तो म्हणटा. आमची कोंकणी भास आमकां मोगाची. म्हज्या देठलेची सुटली गाठ गो, म्हज्या देठलेची सुटली गाठ गो, बाय कोणी तरी ती घालात गो. म्हज्या देठलेची सुटली गाठ गो, बाय कोणी तरी ती घालात गो. मुझे पावनात फाटीकडे हात गो, मुझे पावनात फाटीकडे हात गो, मुझे पावनात फाटीकडे हात गो, मुझे पावनात फाटीकडे हात गो. वा वा काजू पेणे, काजू पेणे, वा वा काजू पेणे, काजू पेणे, वा वा काजू पेणे, काजू पेणे, वा वा काजू पेणे. संसाराचे राज करता काजू पेणे, संसाराचे राज करता काजू पेणे, काजू पेणे, काजू पेणे, वा वा काजू पेणे. मोडत मोडत चलतना तुझो वाऱ्यार पदर हालतना, अगं तू मोडत मोडत चलतना तुझो वाऱ्यार पदर हालतना. तुझ्या पांयांतली आयकून पांयजणां म्हज्या काळजाक जातात यातना, तुझ्या पांयांतली आयकून पांयजणां म्हज्या काळजाक जातात यातना. तूं तिरपी नदर मारता गो, तूं तिरपी नदर मारता गो, म्हज्या काळजाक घाई जाता गो. तूं तिरपी नदर मारता गो, म्हज्या काळजाक घाई जाता गो. तुका लागून कितले जाणांक, तुका लागून कितले जाणांक रातची न्हीद पडना. तूं या गो मोगा, तूं या गो मोगा, वचूं नाका, तूं वचूं नाका, रात्र अजून उरल्या गो गर्दी. वचूं नाका, वचूं नाका, रात्र अजून उरल्या गो गर्दी. रानी वनी नील रंग, मोर पिसाय
मंगळूराच्या शारात एक चेडू देखिला, मंगळूराच्या शारात एक चेडू देखिला, काजार म्हजे लागीं जाता म्हणून ताणें सांगिल्ला, काजार म्हजे लागीं जाता